Plots for sale at Dhargal. Just 5 kilometers from Mopa Airport. Plot size from 230 to 300 square meters. Starting from just 15,000 rupees per square meter. Call now. कित्याक आमी जमीन आमकां जाय आशिल्ली आनी शेत आसा न्हू ते आमी कितलीं वर्सां जालीं आमगे झांडी रोयी आयज आमी रोयल्या हांवें रोयलां आतां 33 वर्सां कंप्लीट जालीं आनी हे भाशेन आमी रोयता आनी आयज आमगे ही प्लेस सगळें धर्तशा करून आमच्या हातींतल्यान ही जमीन व्हरोंक सोदी आमगे शेत आमचें पोट आशिल्ली पूण तें आमी ठाम निश्चय धरलो चॅलेंजी खेळ्ळी आमचे कडेन आपूण करतलो म्हणून पूण ना आमच्या सांगाता देव रावलो आमची सारसा आमच्या सांगाता देव रावलो आमच्या सांगाता सगळीं शेतकार म्हणून एक जाली सारूच बोकडां अशी आमी खरी पूण बोकडां 4 वर्सां जाल्यार अशें करून आसता 4 वर्सां अशें कवळता ती घट्ट मूट जाता आनी एक बोट थम दाखयता ही सदां एक बोट जैतिवंत आसता तें बोट सदांच उंच आसता आनी आमी आयज जैतिवंत जालें कितें आनी हें शेत आमी पिकोवन दाखयलें हें भात कणस दाखोवचें जायत म्हणलें पूण तें परत परत घश्टूची आमकां गरज ना कित्याक आमची ब्रेनाचो रिवायंडर बसयला तो परत परत रिवायंड करपाक आमकां नाका कितें फॉरवर्ड मारून उडोवपाचें कितें घालें तें जालें सोड खबर कित्याक तेंच घेवन बसप हें सारकें न्हू आयज आमी शेतान येवपाक मशीन हाडलें जायत त्रास पडले मशीनू आमकां प्रोब्लेम जालो तें जायत गेलें तें आनी उलोवनू फायदना पूण देवाच्या सांगाताचेर देवाच्या आदाराचेर आमी हें शेतां मशीन हाडलें आनी आमची कापणी शेताची कापणी आतां तयार आसा भात पिकयलें कश्ट केलें थोडें लॉस जालें आमकां कित्याक दुकरांनी पेड्यार केलीं गोरवांनी पेड्यार केलीं तीं धनगर लोक गोरवां आसा धनगर लोकांनी तीं खूब वाट आमगे शेतां येवन बिबाड करता दुकरां हे भाशेन आमचें सगळीं आमी जाणटी शेत रोवन रोवन जाणटी जालीं एकवटान केलीं आनी हें शेत पिकोवन दाखयलें धीर सोडलां आमचे धिरा सांगाता देव आशिल्लो देखून हें करूंक पावलें आनी खूब आनंद भागता कितें आमचो मिडिया उदय देवकार आमच्या सांगाता रावलो आमचो आवाज इतलो लोकां पोरोन पुरयलो ताका आमी थँक्यू म्हणटाय तोच आमच्या सांगाता रावन आमचो आवाज लोकांक पावयलो काळजांतान देव बरें करता उदय देवकाराक आनी देवान ताका सदांच राखून सांबाळो म्हणून हे शेताचे आमी पिकावळ काडटा ह्या वर्सा आमकां बरें पीक जावं ना सगळें मोर जनावरां सगळें खावन हें सगळें आमचें सगळें इब्बाड करून उडयलें आनी हें आमी शेत रोयता सगळें आमचें एकवटान शेत रोयता एकवट आसल्यान हें शेत रोवपाक पावलें आमी आनी हो सरकार म्हणटा कितें तुमी शेतां रोयना म्हूण हीं शेतां आमी ताका पळय आतां आमी निवणी करता ती आमी शेतां ताका रोवन दाखयली आसा आतां आमची निवणी चालू आसा ती आमी आमची निवणी बरे भाशेन जाल्या पुरो म्हणून आमी हें सगळें ह्या देवा लागीं मागता डेजर्ट म्हूण सांगतालो कितें रानाचे डेजर्ट केलें तेणें पूण ताका आमी चड वालोर दिवन फायदो ना आतां कारण आमी चड देव बरें करून म्हणटा पयलीं आमच्या इन गोवाक कारण हें जें आयज पळय चलता हांगा मशीन आनी शेत आमी रोयलां तें इन गोवा लागून हें इन गोवान आमकां जर सपोर्ट करना जाल्यार आमचें शेत उरनासलें हें हांव तुमकां क्लियर सांगतां तशेंच थोडे भडिवय आसा हांगा पत्रकार सांगेचे तेंची बोळसां भरली म्हणटा ते कित्याक कितें उलयता आतां आमचो लोकप्रतिनिधी आतां थंड आसा पूण हो एक कुजबूज बरोवपाक लागलो एक रिपोर्टर सांगेचो आतां आमकां कळना कितें म्हणून तो उजो कित्याक वाडयता म्हणटा तो तेन्ना हांव ताका सांगता तूं कितें करता तें बरें चिंतून करा तें बरोवपाचें कितें आसा तें वेवस्थीत बरा तुजी लायकी बी कितें आसा तें आमकां सगळें खबर आसा सांगकारांक तूं कसो कितें तें आमकां सगळें खबर आसा पूण हें खुसबूस पळय आसा तें रितीन बरें न्हू आयज ह्या लोकांनी इतलो स्ट्रगल केलो माडयलें तेंकां लोकांनी आख्ख्या गोंयच्या लोकांनी पळयलें पुलिसान तेजेर कसले अत्याचार केलो वन फोटोफोर कॉलम आनी कसले तेंकां सतायले
गाडी फोडून मिटींग घेवपाक जाय अशी ते धमकी दिवन कितें जालें तुजी आयज आयज तुजी परिस्थिती खंय कितें आसा मागता खंय आय आय टी खंय जाता हांगा सांग्यार आय आय टी जावपाची हांगा ना सांग्यार सांग्यार जागाच ना हो कंप्लीट आमचो कितें कल्टिवेटींग केल्लें दोंगर आसा आनी सगळें